खरें म्हणजे काँग्रेसी खातीर शेम आनी काँग्रेसीन खरें ह्या ट्रायबल रिजर्वेशनाचेर खरें न उलयल्लें बरें। जे मनीस केन्नाच कोणाक दिवपाक शिकोवंक ना आनी जेंच्यांनी फुटोवपाचें काम केलां त्या काँग्रेसीन केन्नाच ह्या ट्रायबल रिजर्वेशनाच्या विशयाचेर नांव उलयल्लें चड बरें अशें म्हाका दिसता. The Union Cabinet has approved a crucial bill aimed at providing reservation to scheduled tribes in the Goa Legislative Assembly. This significant decision comes after the realization that the ST community currently has no reserved seats in the Assembly. Union Minister Piyush Goyal, while briefing reporters on the Cabinet's decision, announced the approval of the readjustment of Representation of Scheduled Tribes Bill 2024. Expressing happiness, Chief Minister Dr. Pramod Sawant slammed Congress for not doing anything for the tribal. Sawant said that Congress should be ashamed for not doing anything for tribals. They should refrain from speaking on this. Congress have fooled people thrice by just bringing in an ordinance and not a bill. Sawant challenged Congress to show people what they have done for the tribals from 2001 to 2024. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkurem and Dhargal. Contact Big Tycoon. नमस्कार. सगळ्यात पयली आज महाशिवरात्रीच्यो सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा. त्याच बरोबर आज महिला दिन. भारतीय जनता पार्टीन महिला दिन 2 दीस एडवान्स म्हणजे 6 तारखेकूच मनयलो आनी माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी आमच्या समेस्त सगळ्या देशांतल्या महिला भयणींक एड्रेस केले. आयच्या इंटरनॅशनल वुमन्स डेच्यो सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा. आयची प्रेस कॉन्फरन्स माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांकां धन्यवाद दिवपा खातीर, माननीय अमित भाई शाह आनी जे पी नड्डाजी आमच्या पार्टीचे अध्यक्ष हांकां धन्यवाद दिवपा खातीर, गोंयच्या सरकाराच्या वतीन गोंयच्या लोकांच्या वतीन हांव माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आनी अमित भाई शाह हांकां खूब खूब धन्यवाद म्हणटा. आयच्या प्रेस कॉन्फरन्सान म्हज्या बरोबर आमचे पार्टीचे अध्यक्ष श्री सदानंद शेट तानवडे, आमचे मिनिस्टर बाब गोविंद गावडे, आमदार बाब गणेश गांवकर आनी एसटी मोर्चाचे अध्यक्ष बाब प्रभाकर. त्याच बरोबर एसटीचे बाकीचे सगळे आमचे लिडर्स म्हणजे रमेश तवडकर आसतलो, बाकी सगळे एसटीचे काम करता भारतीय जनता पार्टीचे सगळे लिडर्स जे आमी डेलिगेशन घेवन अमित भाई शाहक मेळ्ळे आनी जशें गोविंदान सांगलां की तांच्यांनी आमकां आश्वस्त केलें की येता त्या कॅबिनेटात तुमचें हें बील पास जातलें आनी बील पास जाल्या उपरांत प्रोसेस सुरवात जातलो. हांव मुद्दामून कळपा खातीर सांगता, आयज पर्यंत गोंयांतल्या ट्रायबल भावाक आनी दुर्बल घटकाक न्याय दिवपाचें जर काम कोणी केलें आसत जाल्यार ते भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात केलें. मुद्दामून याद करात किंवा ट्रायबल स्टेटस गावडा, कुणबी आनी वेळीप ह्या तिनूय, इवन दो आमचो तर डिमांड तेन्ना धनगर ह्या कम्युनिटी खातीर आशिल्लो, पण तेन्ना धनगर कम्युनिटी जाली ना. वेगवेगळी सायडींतल्या राज्यांतली धनगर कम्युनिटीचो स्टेटस थोडोसो वेगळो आहा म्हणून जाली ना, बट तो प्रोसेस आमचो सुरू आसा. बट अटल बिहारी वाजपेयीजी हांच्या सरकाराच्या काळात मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रीकर हांच्या काळातूच आमी ट्रायबल स्टेटस दिवपाक शकले आनी 2005 आमचो सरकार गेल्या उपरांत खऱ्या अर्थात तेंच्यो ज्यो मागण्यो आशिल्ल्यो म्हणजे 12 पेक्षा चड मागण्यो, तांकां एड्युकेशनल रायट्स दिवपाक जाय आसले, स्कॉलरशीप दिवपाक जाय आसली, वेगळी ट्रायबल मिनिस्ट्री फॉर्म जावपाक जाय आसली, 12% ऑफ द फंड्स एक्चुअली त्या डिपार्टमेंटांनी यूज करपाक जाय आशिल्ल्यो. ह्यो मागण्यो मागपा खातीर आमच्या ट्रायबल लोकांक आंदोलन करचें पडलें, रस्त्यार देंवचें पडलें, तांकां प्राणाची आहुती दिवची पडली. खरें म्हणजे काँग्रेसी खातीर शेम आनी काँग्रेसीन खरें ह्या ट्रायबल रिजर्वेशनाचेर खरें न उलयल्लें बरें. जे मनीस केन्नाच कोणाक दिवपाक शिकोवंक ना आनी जेंच्यांनी फुटोवपाचें काम केलां त्या काँग्रेसीन केन्नाच ह्या ट्रायबल रिजर्वेशनाच्या विशयाचेर नांव उलयल्लें चड बरें अशें म्हाका दिसता. आनी इतकेंच न्ही, 2012 सरकार फॉर्म जाल्या उपरांत ट्रायबल मिनिस्ट्री फॉर्म केली आनी प्रत्येक स्कीम आनी प्रत्येक योजना तेन्नाच्या आमच्या ट्रायबल मिनिस्टर बाब रमेश तवडकर हांच्यांनी आनी पुराय गोंयांतल्या सगळ्या लोकांक 10.24% अकॉर्डिंग टू द सेन्सस आमचे 2011 ह्या सेन्ससा प्रमाणे तांकां ते ट्रायबल आमी दिवपाक शकले. पण हें सगळें करता आसतना आमी सगळ्यो गजाली दिल्यो उरलेलें फक्त पॉलिटिकल रिजर्वेशन आनी पॉलिटिकल रिजर्वेशनाची मागणी आमकां खबर आसा ती तांकांय विश्वास आशिल्लो की फक्त आनी फक्त भारतीय जनता पार्टी दिवपाक शकता. थोडोसो उशीर जालो बट तरी सुद्दां आमी कंटिन्युअसली एफर्ट्स हे सातत्यात भारतीय जनता पार्टीन तेज्या खातीर केला. हांव काँग्रेसीन कशा पद्दतीन फटयलें हें मुद्दामून तुमकां सांगता. काँग्रेसीन आतां पर्यंत 3 फावटी ऑर्डिनन्स काडलो. केंद्रान जो ऑर्डिनन्स काडपाक जाय पडटा तेंच्यांनी बील करूंक ना, केन्नाच तेंच्यांनी बील करपाक घेतना. हो पयलो ऑर्डिनन्स तेंच्यांनी जानेवारी 2013 काडलो आनी तेंय बी न अभ्यास करता म्हटल्यार जाता. गोंयचें नांव घातलें खरें बट सेन्सस 2001चो धरचो म्हणून. 2001च्या सेन्ससा प्रमाणे फक्त गोंयांत ट्रायबल 560 आशिल्ले.
कारण तेन्ना गावडा कुणबी वेळीप हांकां स्टेटस मेळूंक नाशिल्लो. म्हणजे परत एकदां फटोवपाचोच प्रकार जो आसा पळय न्ही तेन्नाय केलो. तांच्यांनी दुसरे फावटी ऑर्डिनन्स जो आसा पळय न्ही हो 5 जून 2013 परत एकदां ऑर्डिनन्स काडलो. म्हणजे जवळपास तेन्ना तर तेंच्यांनी बील करपाकूय घेतलें, बील तेंच्यांनी पासूय म्हणजे राज्यसभेत स्टँडींग कमिटीक घातलें, स्टँडींग कमिटीन सांगलें बील पासूय करा म्हणून. बट तेन्नाय बी अर्दवट पद्दतीचें काम तेंच्यांनी केल्लें आनी तेंय बील जें आसा पळय न्ही तें परत तेंच्यांनी भायर उडयलें. तिसरो ऑर्डिनन्स तेंच्यांनी काडलो आनी जो परत एकदां 27 सप्टेंबर 2013 आनी तेन्नाय बी तेंच्यांनी थर्ड ऑर्डिनन्स जो आसा पळय न्ही हे बिलांत कन्वर्ट करूंक शकूंक ना. आनी तेन्ना सुद्दां म्हणजे फक्त फटोवपाचें काम प्रत्येक फावटी 3 फावटी ऑर्डिनन्स काडून केल्लें आसा. हांवें हें इतक्याच खातीर सांगलें की हें बील पास करता आसतना आमी म्हणटा की जवळपास आर्टिकल 332 हाज्या प्रमाणे तांकां जो ट्रायबल रायट्स दिवपाक जाय ताज्या खातीर आमच्या आयच्या म्हणजे कालच्या केंद्राच्या कॅबिनेटांतल्यान हें बील पास केल्लें आसा. आनी सगळ्या जाणांनी बरेच जाण काल रोखडेंच हांव रिएक्शन्स पळयतालो थोड्या जाणांच्या, आमी वाचतले आमी पळयतले, अरे केंद्र सरकार हांगा फटोवपाक येवंक ना. केंद्र सरकार जेन्ना एखादें बील आपल्या कॅबिनेटांत पास करता तें बील पास करूनय बी ते बिलाची कॉपी बी म्हाका तरी दिसता आज सांजे पर्यंत कॅबिनेटाचे मिनिट्स सायन केल्या उपरांत तेजी मिनिट्साची कॉपी जी आसा पळय बिलाची कॉपी ही पब्लीक डोमेनान एवेलेबल आसतली. आनी कशा पद्दतीन म्हणजे ट्रायबल मिनिस्ट्री, RGI, होम मिनिस्ट्री आनी सेन्सस खंयचो रिसेंट सेन्सस जेका आमी म्हणटा, कारण तांकां फटोवपाचें आसल्यार वेगवेगळ्यो गजाली बेश्टो ऑर्डिनन्स काडूनय जातालो. दीस इज नॉट अ ऑर्डिनन्स, तर एक्चुअली बील हें केंद्रांतल्या कॅबिनेटांतल्यान पास जालां आनी वीथ द कन्सेन्सीस ऑफ द RGI, होम मिनिस्ट्री, ट्रायबल मिनिस्ट्री आनी लॉ डिपार्टमेंट ह्या सगळ्यांच्या वेटींग करूनच हें बील तयार जालां. आनी हें बील जें आसा ऑफकोर्स येता ते मागीर असेंब्ली सेशनात तें बील पास जालें काय तेजे रायट्स हे सगळे इलेक्शन कमिशना कडेन वयतले, डिलिमिटेशन कमिशन आनी रिएडजस्टमेंट ऑफ द सीट्स हाज्या बरोबर 4 सीट्स सपोज जर 10% आसत जाल्यार इट इज 4 सीट्स जाता. आनी 4 सीट खंयचे जावपाचे हे त्या नुसार खंयच्या हितूर ट्रायबल पॉप्युलेशन चड आसा ताज्या नुसार तें जातलें. बट इट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस आनी हो प्रोसेस ह्या फावटी आमी जेका म्हणटा की पक्को प्रोसेस जो आसा कंप्लीट केला. काँग्रेसीक जर करपाक जाय आसलें जाल्यार अशा पद्दतीन ते ऑर्डिनन्स हाडून फटोवचे ना आशिल्ले, ते एक्चुअल बील करतले आसले आनी बील पास करतले आशिल्ले. त्या खातीरच म्हणजे हांगासर मोदीजीची गॅरंटी वीच इज एन पर्मनंट गॅरंटी. आमी केन्ना कोणाचेर अन्याय करूंक ना आनी ताकाच लागून आमी जे फाटल्या असेंब्ली सेशनान ह्या फावटी 2 फावटी असेंब्ली सेशनान आमी होल हार्टेडली म्हणजे सगळ्यांनी सपोर्ट करून कॅबिनेटाचो ठराव असेंब्लींतलो ठराव हो जो आमी पास केल्लो तो असेंब्लींतलो ठराव आमी पास करून तेज्यो कॉपी धाडलेल्यो. आमी सगळ्यांनी एकमतान कॅबिनेटान जो आसलेलो ठराव आमचे बाब गणेश गांवकर हांच्यांनीच तो ठराव मांडलेलो आनी कॅबिनेटान आमी तेन्नाय पास करपाक शकलो. तेन्ना जे तेंच्यांनी आंदोलन सुरू करून फाटल्या असेंब्लीन ज्या वेळार ते असेंब्लींत आयले तांकां घेवन तेन्ना असेंब्लीन हांवें तेंच सांगलेलें की तुमी थोडोसो म्हाजेर विश्वास दवरा, आमच्या चडसो विश्वास माननीय मोदीजीचेर दवरात. कारण मोदीजी जेन्ना सांगता, अमित भाई जेन्ना सांगता तेन्ना हें जातलें. थोडेशे जर जे पॉलिटिकली मोटिवेटेड आसात तांकां पॉलिटिकली मोटिवेट आसलेले रोखडेच खंय तरी आपूण केलें म्हणून क्रेडीट घेवपा खातीर परत एकदां आंदोलन सुरू करप असल्यो थोड्या जाणांक पॉलिटिकल भाशा करपाच्यो सुरवात जाल्या. म्हाका तितूर वचपाचें ना. आमकां खऱ्या अर्थात न्याय जो आसा हो आमच्या ट्रायबल भावाक दिवपाक जाय. हांवें मुद्दामून म्हजी चॅलेंज आसा काँग्रेसवाल्यांक, तांच्यांनी सांगचें की आयज पर्यंत तेंच्यांनी ST भावा खातीर कितें काम केलां तें म्हाका एक काम सांगचें. काँग्रेस सरकाराच्या पूर्ण टेन्युअरान 2001 पासून ते 2024 पर्यंत तांच्या केंद्र सरकारान आसत किंवा त्यांच्या राज्य सरकारांत आसत, जाल्यार आयज प्रावडली सांगता मुख्यमंत्री ह्या नातान FCRAच्यो केसीस, FRCच्यो म्हणजे फॉरेस्ट रायट एक्ट हाज्यो केसीस जर पयले फावटी डिस्पर्स जावपाक जर सुरवात जाल्यो त्यो म्हाज्या टेन्युअरांत जाल्यो, भाईच्या कार्यकाळात त्यो सुरवात जाल्यो. जवळपास 10,000+ एप्लिकेशन ही जमा जाल्ली. आज पर्यंत आमी 2,500 लोकांक सनदी दिवपाक शकले रायटली आनी उरलेल्यो 7,500 ज्यो सनदी दिवपाक जाय पळय न्ही त्योय आमी फास्ट ट्रॅक केला. थोडोसो प्रोसेस बाकीच्या कामां खातीर उशीर जाता, पण येता त्या 3 वर्साच्या कार्यकाळात त्यो सुद्दां 7,500 सनदी ह्यो आमी दिवपाक शकतले. पयले फावटी सांगता आसतना खूब खोस भोगता की ट्रायबल डिपार्टमेंटाचो फंड हो आमी वेवस्थीत रित्या त्या ट्रायबल खात्या मार्फतच न्ही तर उरलेल्या खात्यांनी तो 10% फंड्स हो ट्रायबल एरियेनी कसो स्पेंड जातलो हाज्या खातीर कंटिन्युअसली आमी मॉनिटर करता. म्हाज्या टेन्युअरान आमी ट्रायबल रिसर्च सेंटर हे सुरू करपाक शकले. वन ऑफ द बेस्ट ट्रायबल मार्केट आमी आमच्या बाणस्तारी हांगासर बांदपाक शकले.
ट्रायबल रिसर्च त्या बरोबर ट्रायबल म्युझियम आमी फार्मागुडी हांगासर बांदपाक घेतला. अशा पद्दतीची बिरसा मुंडाजी जे ट्रायबलाचे प्रणेते आसात, ज्यांच्यांनी देशाच्या स्वातंत्र्या खातीर आपलो प्राण अर्पण केलो, जांकां केन्नाच काँग्रेसीत म्हणजे तांकां काही लोकांची फक्त नांवां फुडें करून तितक्याच जाणांक नांवां फुडें करून तांकां देशाच्या आझादीत किंवा देशाच्या स्वातंत्र्यात भाग घेतलो दाखोवपाचें आशिल्लें. पण माननीय मोदीजीत जे ट्रायबल लिडर म्हणजे आमचे बिरसा मुंडाजी हांची जयंती करपा खातीर सुरवात केली. बिरसा मुंडाजींचो स्टॅच्यू वेगवेगळे कडेन करपा खातीर सुरवात केलो. म्हणजे हो आदर त्या कम्युनिटी खातीर आसा, हो रिस्पेक्ट त्या कम्युनिटी खातीर आसा. आणि सगळ्यांत व्हड म्हणजे देशाच्या उच्च पदाचेर आमचे एखादी ट्रायबल भयणीक आमी बसयता, मान दिता. हें काम भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान सातत्यात केलां. हो खऱ्या अर्थात आमी म्हणटा की ट्रायबल भावांक न्याय दिवपाचें केलां. 22 वर्सां काँग्रेसींतल्या खंयच्याय लिडराक केंद्रांतले आसत किंवा राज्यांतले आसत म्हाजी चॅलेंज आसा, तेंच्यांनी एक काम आपूण ट्रायबला खातीर केलां तें सांगचें. त्या खातीर बेश्टी खंय तरी कोणाक तरी फुडें काडून थंयसर बसोवचें आनी पॉलिटिकल रिजर्वेशन मागता म्हणून सांगचें न्ही. भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात जे एक्चुअली कालच्या कॅबिनेटात जे बिल पास केलां वीच इज एन आर्टिकल 332 हाच्या अंतर्गत ट्रायबल भावांक रिएडजस्टमेंट ऑफ द सीट इन द असेंब्ली इन द गोवा and which is specifically to the Goa. It is not with any other state. म्हणजे this bill it is only and only for the state of Goa. हाज्याच खातीर हें बिल पास जालां. ताज्या खातीर कॅबिनेटात पास जाल्लें बिल हें रोखडेंच असेंब्ली, कारण आमचें इलेक्शन 2027 आसा. आमची गॅरंटी आनी लोकांक आमचें उतर हें 2027 सीट दिवपाचें आशिल्लें. मोदीजीची गॅरंटी येता त्या 2027च्या असेंब्लीक आमी सीट रिजर्वेशन दिवपाचें आशिल्लें. त्या खातीर म्हणजे कोणीच परत जाणें 2027 पर्यंत जो प्रोसेस जो आहा तो प्रोसेस कंप्लीट जातलो. आनी परत एकदां आमच्या ट्रायबल भावांक जे 4 सीट रिजर्वेशन गोंयांत मेळपाक जाय तें मेळटलें. हांव परत एकदां समेस्त गोंयकारांच्या वतीन गोंयच्या सरकाराचे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आनी अमित भाई शहा हांचें खूब खूब अभिनंदन करता. तांकां खूब खूब धन्यवाद म्हणटा. समेस्त गोंयकार आनी गोंयच्या ट्रायबल भावाच्या वतीन तांकां हांव धन्यवाद दिता. देव बरें करूं. तांच्यानी काल प्रेस नोट काडला आणि म्हळ्यार की क्लॅरिटी ना वेदर ऑर्डिनन्स येतलो काय पार्लमेंट. इट इज अ बिल पास जाला. हय, इट इज नॉट अ ऑर्डिनन्स बट बिलाची कॉपी आज सांजे पर्यंत मेळटली. बिल नेक्स्ट पार्लमेंटान नेक्स्ट पार्लमेंटान पास जाता. इंट्रोड्यूस पास 2027 100% इम्प्लिमेंट जातली. धनगर कम्युनिटीचो वेगळो विशय तांकां ट्रायबलांत घालपाचें आसा. आमकां तेंच्यांनी थोडेशें तेंचें नॉमनक्लेचर चेंज कर म्हटलेलें तें आमी आमच्या डिपार्टमेंटान तेंचें नॉमनक्लेचर चेंज केलें. तें आमी सायड बाय सायड तो वेगळो विशय फॉलोअप करीत आसा.